गोयच्या भायले डॉमेस्टीक म्हणा इंटरनॅशनल म्हणा पर्यटक आयिल्ले आसा ह्या उत्सवाचो आस्वाद घेवपाक. आमी सदांच गोयचे विचार पळयता आसतना समुद्र किनाऱ्यार आनी समुद्र किनारो सोडलो जाल्यार आमी कोस्ट लायफ पार्टी लायफ वेगळ्या तरेन गोंयचे चित्र घडयिल्लें आसा अशें म्हाका दिसता. आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत घेवन ह्या सरकारान आमी गोंयचे खरें अस्तित्व कितें, आमचे दायज कितें, आमचे हेरिटेज कल्चर ट्रेडिशन सगळें पाहिलें जाल्यार एक पयलें घरां हाडप आनी लोकांक ताचो आस्पाव मेळप आनी लोकांक कळप की गोंयची खरी वळख कितें हो लांब वर्स आमचो विचार गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणून आमी सुरवात केलो. वर्सा काळात वर्सां पयलीं फाटली जाल्यार आमी सदांच गोंयचे दोनूच फेस्टिवल वळख दवरत आशिल्ले, एक शिगमो आनी दुसरो कार्निवल. आनी हे दोन आमी जरी आमकां इट इज अटॅच टू गोवा तर ताज्या मागीर कितलेशेच फेस्टिवल जरी आमचे आसा ते केन्ना आमी दाखोवंक पावलेच ना. स्पिरिच्युअल टुरिजम जेन्ना आमी हाजेर भर घाला आनी रिजनरेटीव टुरिजमाचेर जेन्ना उलयतात तेन्ना एकादश तीर्थ म्हणजे 11 देवळां आमी ह्या फावटी आयडेंटिफाय केल्या. जातूंतले लोकांनी तीर्थ स्थान घेवन शिवानंद देवळां आसूं बाकीची आमची सप्तकोटेश्वर नार्वे जे छत्रपती शिवाजी महाराजांची ताणी सुरवात झाली ताणी बांदून दिल्ल्याचे ते परशुराम पुरुषोत्तम काणकोण पर्यंत 11 देवळां केली. आज आमी हांगा देवळी कृष्ण जे युनिक टेम्पल आमचे आसा गोंयकर केसवर थंय वारंवार इतली वर्सां पिढीचे पिढी हो चिखलकालो मनयत आसा. त्या पिढीक तेन्ना शेतां नाशिल्ली जे मातयेन येवन खेळटाले. मातयेचे आमच्या हांगा कडेन कितें आसा कनेक्ट ते आमकां जाणून घेवप आनी पावसाचो रेस्पेक्ट करून पावसाचो आसता कितलो इम्पॉर्टंट आसा पर्यावरण रक्षण आसतना आनी आमच्या सगळ्या लोकां खातीर ताजी आमी अवेरनेस तयार करप हे म्हाका दिसता आमी लोकांक सांगपाक जाय आनी हे आमी ट्रेडिशन आसा ते पयल्या सरकारान दवरपाक जाय. ह्या वर्सा फाटल्या वर्सा आमी चिखलकालो देवस्थानचे कमिटी घेवन तांचे कडेन विचार मारून सुरवात केली. 3 दिसाचो इव्हेंट करता आसतना पयल्या दिसा लास्ट इयर राहुल देशपांडे हाडिल्लो भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो. ते गजेंद्र जयंती जाले आनी तिसऱ्या दिसा चिखलकालो उत्सव मनयलो. त्याच पिरियडान ह्या फावटी सगळ्यांचो उत्सव पळोवन व्हडल्या तरेन आमी केल्लो आसा आनी आय एम व्हेरी हॅपी की ज्या तरेन रेसिप्रोकेशन मेळ्ळा. वेगळे वेगळे ट्युरिस्ट जावन आमचे गोंयचे सोपटे मनयले तरेचे लोक आयले, बाकीचे लोक आयले पळोवंक आनी स्वता गोंयकारांचे लोक आयले पार्टिसिपेट जावपाक इन्स्पेक्टीव टास्क हे तांचे कडेन गोंयकारपण आनी हे गोंयकारपण म्हाका दिसता आमी वेगळ्या हातूंतल्यान आमी ते दाखयता. तातूंत चिखलकालो मनयता आसतना विशेष प्रकारान सायंटिफीक स्पिरिच्युअल एनर्जेटीक आज आमी बऱ्या उत्साहान मनयतात आनी हातूंतल्या खातीर आमी सगळे गोंयकार जे पार्टिसिपेट जाल्या तांकां थँक्यू म्हणटा आमच्या गोंय सरकारा वतीन आनी आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या वतीन. तशेंच देवस्थानच्या कमिटीक थँक्यू म्हणटा कित्याक चिखलकालो उत्सव हो केन्ना कोणाक उत्सव दवरत नाशिल्लो. फाटल्या वर्सा हांव आनी गोंयन आमचो आमदार मुख्यमंत्री पार्टिसिपेट जाल्ले. काही पर्सनल रिजन्सा खातीर आज गोंय तांच्या हांगा ताणें येवपाचो प्रयत्न केल्लो आनी ताचे खातीर सगळे कलेक्टिव्हली जेन्ना काम करता लोक आमी तेन्ना हो एक बऱ्या तरेन उत्साह पळोवपाक आमकां सगळ्यांक मजा येता. आज वेगळे वेगळे ट्रेडिशनल गेम तुमी सगळ्यांनी पत्रकार भावांनी पळयले. जे ट्रेडिशन जे कल्चर ते खरें आसा ताची जाणीव करून दिली. म्हणजे बेसीक गेम्स म्हणजे टॅक्नॉलॉजीच्या पूर्ण जनरेशनान आयच्या पिढीक हे उत्सव आमी फुडें वचपाक जाणीव करून दिवप आनी टॅक्नॉलॉजी सोडून हाते कडेन आमचें अटॅचमेंट आसा, पर्यावरणा कडेन कितें अटॅचमेंट आसा तें दाखोवन दिवप हो आमचो सगळ्यांचो एक प्रयत्न आसा. हो सक्सेसफुली जेन्ना जाता इट इज कॉलोबरेटिवली सक्सेसफूल. सरकार म्हणटा पाठिंबा दिता आनी सगळ्या लोकांच्या सहकार्यान सक्सेसफूल जाता. ताच्या खातीर सगळ्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच उत्साहान वर्स वाडोवपाक चिखलकालो सारकेलो इव्हेंट आनी इव्हेंट म्हणटा हो एक ट्रेडिशन आमी पयल्या हाजेर करून दाखोवप प्रयत्न आसा. सगळ्यांचो पाठिंबा आसा अशी आशा बाळगता. वर्सभर फेस्टिवल आसतात तातूंत मिनकलर जावं पावसाळो जावं वेगळे बाकीचे ते आमी आतां ओळख घेवन ते आमकां दाखोवपाचो प्रयत्न आसतलो. आनी पर्यटन खातें फक्त गोवा आनी बिचीस म्हणटा आसतना गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा आसतना रुरल टुरिजमाचेर भर दिता आसतना इन्क्लुजीव टुरिजम करता आसतना म्हणजे लास्ट मनशाक